बीची गोय की दिता दोनों तीजो किडनी सामको गेल्यो आंटी डायलिसिस आसली कंडीशन सामके बेड आसलें तिजें सीसीयू आसा आनी लास्ट संडे न्ही ती भयण आपली आंटीची आंटीचो फोटो मोबायलार घालून ती हिंगा हाडलोली आनी ब्रदराक दाखयलें प्रे कर म्हूण सांगलें ब्रदरान हात दवरलो मोबायलार आनी प्रे केलें त्या उपरांत न्ही जी कंडीशन डॉक्टर होप तेणी सगळे फॅमिलीन सोडलोलो कित्याक दोनूय किडनी तिच्यो सामक्यो गेल्ल्यो ती आतां नॉर्मल कंडिशनान येयल्या बरी आसा तिची जी हेल्थ आसली आनी ती ती वागताली आनी कितें न्ही तेतून जायतो इम्प्रूवमेंट आसा म्हूण ती खरेंच देवाक दिन वाचता ही भयणी गोंयकी दिता तिका न्ही हिंगा शोल्डराक हिंगा सान शोल्डरा कडेन पासून पेन येतालो सुमार 2 ते 3 वीक पेन आसलो लास्ट संडे पासून ती पेनानूच हिंगा येयल्ली आनी ब्रदरांनी वर्ड ऑफ नॉलेज दिल्ले की कोण तरी हांगा आसा आनी तुका हिंगा पेन येता म्हूण ऑल्सो इज देर समवन ऑन वन सायड ऑफ युअर हेड ऑन दीस पोर्शन समथींग हॅपन्स टू यू ओके फ्रॉम हियर इट गोज टिल हियर ओके now it was there yes ha huh. but now? when you spoke it suddenly it went away त्याच वेळा ती म्हणटात पेन तिचो कम्प्लिटली गेलो वाको वीक तिने चेक केला बट देर इज नो पेन म्हणजे खरेंच देवाक दिन वाचता ही भयण गोंयक दिता तिका मेयाच्या म्हयन्यान सावन नॉ एक्चुली तिका पयलींच तो इश्यू आसलेलो पूण मेयाच्या म्हयन्यान सावन तिका खूब त्रास जावंक लागले इनडायजेशनाचे जे कितें ते खाताले न्हू तेका एक तर वॉमिटींग जाताले आनी मोशन जाताले सारके बॅड कांयच पचनासलेले तेका आनी 3 वीक्स बॅक येयलेले तेन्ना ब्रदरान वर्ड ऑफ नॉलेज दिले कोणाक पूण स्टमक इश्यू आसा आनी देव हील करता म्हणून समवन बीइंग हील्ड ऑफ समथींग रॉंग विथ युअर स्टमक देव तुका हात लायता आनी तेच्या पयलीं तेका कांयच पचनासलें आनी दोतोराक पासून मेळून वखदाक घेवन पासून कांयच बरें पडनासलें पूण 3 सुमारां आदी जेन्ना ते येयलेलें आनी ब्रदरान वर्ड ऑफ नॉलेज दिल्या उपरांत देहान तेका हात लायले आनी ते म्हणटा आतां तिणें सगळें खावन पयलेलें आसा आनी सगळें पोसता तेका देहाक ते आर्गां दिता ते आनी हील केला म्हणून ते लास्ट इयर ऑगस्टान तेजो पांय न्हू मोडलोलो सारको मोडलोलो आनी रॉड आसा एक्चुली तेज्या पांयांक आनी तेका न्हू रॉड आसा जावन करून तेका पेन येतालो परत परत पेन येतालो तेन्ना तेणें ब्रदराक सांगलें मागण्यान दवरी कित्याक तेका तो परत परत पेन येतालो आनी 2 सुमार आदी जेन्ना येयलो न्हू तेन्ना तो प्रे करता कित्याक ते कडेन ते अनकम्फर्ट जाताले आनी पांय दुखतालो म्हणून तेणें देहाक सांगलेले मागणी करतालो वशिपाच्या टायमार देहा केन्ना म्हणून हील कर म्हाका म्हणून आनी तो आतां गोवायकी दिता त्या वेळार सावन आतां 2 सुमार तो बसलेले आसा तेका पेन ना सो आतां पेन ना म्हणून तिणें चिंतलें दोतोरा कडेन वचून कन्फर्म करया म्हणून दोतोराशी गेले तेन्ना दोतोर म्हणलो तुजो पांय सारको आसा तो तूं केन्ना रॉड काडया काय म्हणून म्हणलें पांय इतको बरो केलोलो एज गूड एज न्यू त्या खातीर ते देहाक आर्गां दिता देहान हरेंच तेका बरेंपणाक लें म्हणून